presiding officer declares that Pasha Ahmed Gowde elected as Sarpanch of Village Panchayat Beling Prior Kongore. She was proposed by Dinesh Tulsidas Naik and seconded by Disha Vishwas Satal. हांव पयलींच सांगपाक सोदतां आमच्या सगळ्या पंच मेंबरांनी म्हाका परत एकदा सरपंच म्हणून निवडून दिल्लें आसा. हांव तेंचे खूब खूब मना पासून आभार मानतां. आमच्या ह्या फाटलें हांव सरपंच आशिल्लें, जशी हांव कामां करतालें सगळ्यांक घेवन, तशीच हांव ह्या फुड्याय बी तांकां घेवन सगळ्यांक हांव फुडें आमची पंचायत फुडें व्हरपाक हांव प्रयत्न करतलें. सो अशी मेजर अशी कामां आतां तुजे तकलेन कितें आसा डेवलपमेंटाची? डेवलपमेंटाची कामां म्हणल्यार आमची अशी रस्ते, मागीर आमचे मेन कामां गार्बेजीचो चड आमकां इश्यू आसा. वचत थंय गार्बेज कितले आमी प्रयत्न करतात आमी हें करपाक क्लीन करपाक निवळ, तरी परती तशीच जाता. तेजेर आमी एक आमचो टेंडर प्रोसेस करून आमी हें करपाक कॉन्ट्रॅक्टार दिवपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. लोक सपोर्ट करना काय आमी कमी पडटा काय लोकूय आमकां थोडे कितें आसा. आमची ट्युरिस्ट एरिया आसा ही आमची, म्हणजे कोणाक लोकांकूय आमी दोश दिवपाक शकना. आनी आमी आमचे कडेन खूब गार्बेजीक आमकां खूब खर्चूय जाता. तितलो आमच्या पंचायत हय आमची विकाक एकदां प्रत्येक वार्डान गाडी भोंवता. आनी आमचे 4 लेबर आसा, ड्रायव्हर धरून आनी आमचे लेबर आसा. कचरो खूब आसा. सो आतां दुसरे फावटी तुजी निवड, मागीर कशें कितें आसा अशें कांय ना. म्हाका सरपंच पयलीं आशिल्लें, प्रत्येकाक उमेद आसताच, पूण हांवें ना सुद्दां म्हणून हांवें म्हाजे पंचायत मंडळा कडेन केन्ना हांवें तशें विरुद्ध अशें कांय केलें ना. हांव नासून सुद्दां तेंचे बरोबर सगळ्या एकठांय रावन कामां करून घेतलीं आनी हें फुडेंय हांव तशेंच करतलें. परत एकदां म्हाका दिल्या तेणी म्हूण म्हाका उमेद जाता. सगळे जाण तुमी एकी कडेन आसून आतां आसात न्ही सगळे, आनी सगळे एकत्र रावन विकास कामां करताले. हय. परत एकदा हर्षाबाई गावडे हेची विलेज पंचायत बेलिंग प्रियो कुंकळे बिनविरोध ताजी आज निवड जाल्ली आसा. त्या बद्दल ताजें हांव खूब मना पासून परत एकदा अभिनंदन करतां. जशी फाटले फावटी पंचायतीचें कामां पंचायत सगळें घेवन मुखार वचपाचें, तशे तरेची तेजे कडेन ती क्षमताय आसा. आनी हांव तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करतलो की सगळ्यांक घेवन मुखार येवन सगळ्यांची बरोबर कामां करून घेवची, अशें ताका हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां. आनी सगळे जे पंच मेंबर जे आसात आपापल्या वार्डांनी जी कामां जी आसात ताजेर कॉन्सन्ट्रेट करून, जरी पंचायत फंड लिमिटेड सुद्दां जर आसलो जाल्यार म्हज्या माध्यमांतल्यान आमदार ह्या माध्यमांतल्यान जी उरिल्ली सुरिल्ली जी कामां जी आसात ती पूर्ण करपा खातीर म्हजो तेंको सरपंच आनी एंटायर आमची पंचायत बॉडी जी आसा तांकां मेळटली अशें हांव परत एकदा ताका एश्युरन्स दितां. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण म्हज्या विलेज प्रियो पंचायतीच्या सगळे ग्रामस्थ जे आसात, एखादे बारीक सारीक कामां उरलीं आसतलीं किंवा काही थोडीशीं कामां काही कारणास्तव उरलीं आसतलीं, पंचायती कडेन संपर्क साधून त्या रिस्पेक्टीव जो पंच मेंबर आसा तांचे कडेन संपर्क साधून न्ही फक्त डेव्हलपमेंटल कामां, पण बरीचशीं कामां जी एखादे आमचे गृह आधार म्हणू नाका, लाडली लक्ष्मी म्हणू नाका, सिनियर सिटीजन पेन्शन जे अशें म्हणू नाका, की त्या सगळ्या कडेन घरदारां कडेन तांकां संपर्क साधून आनी लोकांनी सुद्दां संपर्क साधून आपली कामां करून घेवचे अशें हांव मागणें करतां. आमचे सेक्रेटरी आनी बाकी सगळे आज जे अधिकारी जे आशिल्ले BDOच्या ऑफिसांतल्यान हे निवडणूक घेवपाक हांगासर तांची नियुक्ती केल्ली आशिल्ली, तांचे हांव खूब आभार व्यक्त करतां. आनी तुमच्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करून परत एकदा हर्षाबाई आनी एंटायर पुराय टिमीक हांव तांकां शुभेच्छा व्यक्त करतां आनी अभिनंदन.